विक्रांत सावंत, विक्रांत सावंत, विक्रांत सावंत। नमस्कार. आज आम्ही बंदिरवाडा ह्या जाग्यावर उभे आसा. फाटल्यान तुमकां दिसता आसतले होमखानाची जय्यत तयारी चालू आहा. तर हो बंदिरवाडा हो भाग कारापूर क्षेत्रांत येता, म्हणजे पंचकोशी कारापूर साखळी लागता तांकां. तर सांगपाचें म्हणल्यार हेका एक मोठो इतिहास आहा. खूब वर्सां पासून हेजे फाटल्यान दिसता न्हंय ते एक मोठे बंदर आसलेले आणि जास्तीत जास्त करून हांगा जे रहिवासी आसलेले ते दर्यावधी म्हणजे
वडे असलेले वड्याकार, ज्यांच्यापासून पणजी, साखळी, बिचोली, म्हापसा अशा प्रकारचो वड्यांनी प्रवास जातालो, सामानाची नेआण जाताली. आणि म्हाका म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे आनीक जर इतिहास पळयलो जाल्यार म्हाका म्हाज्या दोस्तान सांगलेलें आनी आसा खरें तें की सावंतवाडी संस्थानान सुद्धा ह्या बंदराचो उल्लेख आसा. हेजो अर्थ असो की ही जी हांगा रहिवासी आसा आनी ही जी संस्था आसा जावं हांगा जे लोक आसात ते जवळ जवळ 300-350 वर्सां पासून सुद्धा हांगा आसात. आणि आयज जर आमी सद्याची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार हे जे होमखाण जाता, हे होमखाण खूब वर्सां पासून हांगा चालू आसा. आणि जो आमकां लिखीत स्वरुपाचो ना पण मौखिक स्वरुपाचे जर पळयशीत जाल्यार जवळ जवळ 100-200 वर्सांचो हेका इतिहास आहा ह्या होमखाणाक. आणि मुख्य म्हणजे ही जी पंचकृषी आहा हो जो आमचो भाग आसा, हो भाग कारापूर पंचायत क्षेत्रान म्हणजे कारापूरच्या देवस्थानाक लागता शांतादुर्गा. तसोच हो भाग परयेची भूमिका आसा तेकाय लागता. तसोच हो भाग गांवठणची आसा तेकाय लागता. कित्याक हे सगळ्यो गजाली मेळून हे हांगा जाता. आणि म्हाका सांगपाक आनंद दिसता की हे बाकीचे खूब कडेन आनी मांड आसात आमचेच, म्हणजे कारापुरा मांड आसा, बंडरवाड्यार साखळी आहा, हांगा माळुंतड साखळी आसा. पण हे होमखाण एकमेव हांगा जाता. कदाचित तो इतिहास वेगळो आसूं शकता पण हे होमखाण हे आतांच न्हू खूब वर्सां पासून जाता. आणि सांगपाचें मुख्य म्हणजे ह्या होमखाणाक तशें एकच बीन फास्टींग म्हणजे उपास तपास कांय आसना. ह्या होमखाणाक शक्यतो लोक कशे तरेन म्हणजे आतां शिमग्यान ज्यो पद्दती चलता ते सगळे मांस मच्छी जावं हे सोरो जावं कितें म्हणटा हे सगळे करून लोक येवं शकता. हेज्या फाटली भुमिका एक आसा की हो शिमग्याचो उत्सव आनी शिमग्याच्या वेळार देवाचे दायज हांगा श्री देव तोंडेश्वराचे हांगा कृपादृश्टी आहा आनी तेका लागून हे होमखाण जाता हे आमच्या ह्या सगळ्या लोकांचे म्हणणें आहा. आनी तांकां ही मान्यता आहा आनी देवाक घेवन हे सगळें काम जाता. आतां हांगा बाकीच्यो गोश्टी वर्सभर खूब कार्यक्रम जातात पण बाकीच्याय देवळांनी जावं बाकीचे कडेन जशे प्रसाद पाकी जाता तशा पद्दतीचे हांगा कांय ना. हांगा फक्त हो लोकोत्सव जाता आनी लोकोत्सवान धार्मीक दृश्ट्या आनी देवाच्या हेज्या दृश्टिकोनांतसून हे होमखाण हांगा जाता. आनी होमखाणाक हर तरेचे लोक आबाल वृद्ध ल्हान भुरगे जाणटे सगळे होमखाणांतसून बिनदक्कतपणे वयतात आनी खूब वर्सां जाता. म्हाका सांगपाक एक आनंद दिसता की ह्या गोश्टी फाटल्यान सांस्कृतीक सुद्धा जडणघडण आसात. खूब वर्सां पयलीं आजून सुद्धा जो आमचो मेळ आसा हांगा तो मेळ बाजारान वयता, बाजारान सगळ्या घराघरांनी भोंवता, आमचे हे एरिकूय भोंवता. असो हो मेळूय आसा त्या बरोबर. आनी आमी ते आजुनूय जरी भुरगे आमचे शिकले, भुरगे जरी मोठ्या मोठ्या पदाचेर गेले वेगळे वेगळे आनी आतां ते बंदर हांगा ना तरी सुद्धा जे पारंपारीक रित्या जे आमचे आसा ते आमी आजुनूय चालू दवरला आनी ह्यान फुडें ते चालू उरतले अशी आमकां सगळ्यांक इच्छा आसा, आशा आसा आनी त्या खातीर आमी प्रयत्नूय करता. थोडक्यान आतां बंदराचो व्हडलोसो अवशेश कांय दिसना पण तुमकां परत एकदां सांगता ही बंदर जेन्ना आसलेले तेन्ना ह्या सबंद रहिवासी जे लोक आहा ही जी कंप्लीट जी जागा आसा हे वस्ती आहा ते लोकवस्तीक एक मोठो एक प्रकारचे मोठे तेज्या फाटल्यान एक बळ आसलें, आर्थीक बळ म्हणटा तेका. कित्याक तेन्ना मुख्य कणो जो आसलेलो तो ह्या लोकांचो दर्यावादी. आनी तुमकां सांगपाक आनंद दिसता कदाचित ते लिखीत स्वरुपान ना पण हे जे होमखाणाचे जावं ह्या देवस्थानाक जे आमचे तोंडेश्वर देवस्थानाक जे आमी हे केला तेका मुख्य म्हणजे म्हाज्या म्हायती प्रमाणे खरेंच कोण तरी सावंत वडील गोत्र सावंत घराण्यांतलो एक मूळ पुरुश हांगा येयलो आनी तेणें म्हाका दिसता ही खुटी मारून मठी बांदली अशा. कित्याक आजुनूय परंपरागत तो सगळो मान वडील गोत्र सावंत हा पळय तेंचे कडेन वयता आनी तो मान आसाच. तो कसोच मान हे जायना त्या मानान. आतां कालांतरा प्रमाणे जेन्ना एक घराणें वाडटा तेन्ना तांकां सोयर सुद्दां लागल्या कारणान मागीर कदाचित तेंचे सैरेधारे म्हणजे भाचे अशा पद्दतीचे लोक बाकीचे लोक हांगा येयले आनी मागीर हे विस्तार जाल्या कारणान बाकीच्या समाजाचे लोक येयले. आनी सांगूंक एक बरें दिसता आमकां की हे होमखाण जाणा कितें जरी सुद्दां हांगा तोंडेश्वर तुका आमचो आदिस्थानाचेर आसलो सुद्दां जायत जाल्यार हे होमखाण म्हणटा पळय ही आमची कारापूरची देवी शांतादुर्गा जाणा हिज्या नांवाचेर तुका आमचो उत्सव तेन्ना जातालो आनी आजून पसून जाता. दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें जेन्ना हो व्हडलो शिमगो म्हणून
आमच्या चतुर्शिमेन जाता तेन्ना ह्या शांतादुर्गेची देवीची आमची समयी त्या शिमगो उत्सवाक वयता त्या उत्सवाक आनी वाजोवन गाजोवन तुका व्हरतात ती. तसोच तुका आयज पर्यांचो नाल येता, गांवठणचो झेलो म्हण येता फुलांचो, अशें करून तुका आयज व्हडलो शिगमो जाता. त्याच प्रमाणे अशें म्हाका दिसता की ह्या होमखणाक आमच्या जवळपास सादारणशी 300 वयर तुका वर्सां जातली, बरोबर रे? 300 वयर वर्सां जातली जाणा. आनी हे एका होमखणाक म्हत्व म्हणजे ह्या आमची शांतादुर्गा देवी आहा पळय कारापुरा जाणा, तिच्या अंडर तुका हें आसा. आनी हे सगळे सांबाळणारे हेवटेन तुका तोणयो बिणयो आहा पळय ते सगळे सांबाळून घेता. ती गोष्ट कितें आहा, हो आमचो जो गाना मेळ आहा जाणा, हांगसर तुका आतां हे 2-4 मेळ आसा जाणा, तितून ते आमचे सेपरेट आनी आमचे हे आहा पळय मेळ हो सेपरेट जाणा. हे आमचे तुका मेळाक सगळे शिमो ओलांडूंक तुका आज्ञा आसा, त्या प्रमाणे आमी ते हे करता. पयली खंयची हे पळय पर्याची शिमा आमचोच मेळ तुका क्रॉस करता, गांवठणची शिमा पयलो तुका आमचोच मेळ क्रॉस करता, तेज्या शिवाय हे ना. आनी दुसरी गोष्ट कितें आहा, हे आमचे कारापुरचे देवस्थान आहा पळय शांतादुर्गेचे, तेज्या अंडर हे सगळे आमचे चलता. ती आमची मेन हे कशी. हांव वामन नायक शिरोडकार, वामन नारायण नायक शिरोडकार, गोंयचे नायकाचो. गोंयचे नायकांनी लावणी बरयलेली आसा. हो लावणीचो बूक आहा. तेन्ना लावणीचे हे आमी हे बुकाची आनी आमचो शिगमो सुरू जाता शिवरात्रेक. पयली शिवरात्रे दिसा रातचे आमी हे नाल्ल फोडून आमी हांगासर सुरवात करता. आनी तेन्ना हे सगळे हाडून हे करून सावताच्या ह्या हातून पुजा करून सावताच्या घराण्यांत पुजा करून नायकाच्या मानान हे करून हेजे ह्या हातून लावणी भक्ती ह्या हातून ती सगळी सुरवात करता. ही लावणी आहा पळय आहा सगळ्यो, तेन्ना हे लावणीचे करून ह्यो करून सगळे चालू आसा. आनी भक्तीच्या ह्या हातून आमचे गोंयचे नायकान गोविंद रघुनाथ नायक शिरोडकर हेणेन ही लावणी ही आमच्या जाणटे खूब फुडान हे करून जाणट्यांनी बरयलेली आहा. आनी ती भक्तीच्या ह्या हातून सगळे देवाची आहा. पांडुरंगाच्या देवाची आहा, सरस्वतीची आहा, मागीर राण्याच्या घराण्याची आहा, म्हणजे अशी आमचे शिवनाथाचे हेजी आहा, म्हाळसाची आहा. आनी सगळी करून अशी करून आमी ती तेणेन जाणट्यान तेज्या ह्या हातून ती बरयलेली आहा. हेका लावणी करून सगळे करून सुरवात करता आमी शिरवातेक ही लावणी म्हणून. आनी मागीर तालगडी खेळटा रामराम करून तालगडी खेळून सुरवात करून हे करता. आनी मागीर आमी होळयेच्या दिसा होळी येता पळय त्या दिसा होळयेच्या दिसा होळी हाडटा. आनी आमची होळी हाडून आंब्याची होळी मारून आमची भटाची स्वामीच्या मठाक वचून ती होळी हाडटा आंब्याची मारून. आनी हांगा हाडून ती परती स्वामीच्या मठान आमी व्हरून घालता. आनी थंयच्यान मागीर होळयेच्या हातून सुरवात जाता. होळयेच्या तिसऱ्या दिसा आमी प्रत्येक गांवांत भोंवोन पयले आमचे पांडुरंगाक दर्शन जाता. पांडुरंगाचें दर्शन घेवन सगळ्याक खेळोन राण्यागेर वयता, प्रताप सिंग राण्यागेर तेंगेर खेळोन बाकीचे सगळे अशे वाड्यार आमी ती हे प्रत्येक घरान एक लावणी म्हणटा, एक लावणी म्हणून तालगडी खेळटा. आनी सगळ्यांक सांगणे करून सगळ्याचे प्रकार हे करून गावता. आनी हेजे दिसा होळयेचे 6व्या दिसा आमचे होमखण आसता. होमखण आमकां होमखणाचें आसता. होमखण घालून ते करून व्हडले हातून ती हांगासर सगळी तालगडी खेळोन परती सगळी लावणी सुरवात करून परती आसा ती करून सगळी निमाणी करून लास्ट मागीर आमचो ती सांगता जाता होमखणासून वचपाची.